दूध 16 ते 42 जालें फुल फॅट कंटेनर. गायचे 11 रुपये आशिल्ले 32 रुपये जाले 44 रुपये. दूध वाढले म्हणून दुधकाराक चड मेळटा अशें ना, तो 22चेरूच आहा. ताका 30 रुपया दिवपाचे आमी ठरयला बीजेपीन. मिनिमम प्रायस दुधाक आमी 30 रुपया दितले, डेअरी दिताचे वयले पयशे आमी दितले. हांव एक कित्याक सांगता की सरकार आसता ते एके वटेन लोकांक वस्तू सवाय दिता आसतना उत्पादन करणाऱ्याकूय योग्य भाव मेळूंक जाय हें पळयता. आनी म्हणून आमकां तकलेन जालें की म्हारगाय जी आसा ताज्या मुळे पयले म्हाका पळोवपाक मेळ्ळें गोंयांत की लोकांनी म्हाका अशे लोक मेळ्ळे फर्स्ट टायम गोंयांत की म्हाका सांगलें की आमी मदीं मदीं एक जेवणाक कट मारता. गॅसाचे प्रायस खंय पावले 413 रुपया आता. इलेक्शन जालें की 4 दिसांनी पळया 800 रुपया जातलो गॅस. ताचो खबर आहा न्ही? हा, कोण 600 म्हणटा, कोण 800 म्हणटा, पण तो वाडत वतलो. दिगंबर कामतीक कांयच फरक पडना. गेल्या वर्सांत ताणें एकूय गॅस सिलिंडर बदलून ना. 3 दीस दिल्ली आसता, 3 दीस टूर करता जे देवळांचे तीर्थक्षेत्रांचे, आनी 1 दीस आसता हॉटेलांत जेवता पार्ट्यान. गॅसाची चुलूच पेटून ना. त्यामुळे गॅस कितलो म्हारग जालो कसो वाटलो. आनी म्हणून ही म्हारगाय कंट्रोलान येतले जर तूं जाल्यार आमी ठरयला भारतीय जनता पक्षान की सगळे आमच्यो बायलां आसा पळय मध्यम वर्ग आनी गरीब वर्ग तांकां डायरेक्ट तांच्या बँकेच्या खात्यांनी 1000 रुपया म्हारगाय भत्तो म्हणून दिवपाचो. सगळ्यांक 1.5-2 लाख सगळ्यांक 1000 रुपया म्हयन्याक मेळटलो. एप्रिल म्हयन्याच्यान स्कीम चालू जातली. 2 महिन्या भितर इम्प्लिमेंटेशन सुरू जातलें. जून जुलय भितर पयशे येवपाक सुरू जातले. म्हारगायेचेर उपाय म्हणून पेट्रोल गाडी मोटरसायकल स्टार्ट जाली म्हणून याद दिले. पेट्रोल वाडत चलना. हो चर्ची जाले मग बोवाळ मारतलो. म्हाका येता 2004 इलेक्शन कितें बोवाळ मारतलो. बीजेपीन पेट्रोल वाडयले 32 रुपया गेले. सवाय दिसना 32 सवाय दिसता न्ही. ते 32 रुपये केले. आता हांच्यानी 68 केले, आता 71 करपाची तयारी जाल्ली. आणि म्हणून भारतीय जनता पक्षान ठरला की पेट्रोलावयलो टॅक्स काडून उडोवपाचो. 11.5 रुपया पेट्रोल सवाय जातले बीजेपीचे गव्हर्मेंट येना फुडें एप्रील मध्ये. पण म्हारगाय हळूहळू करता करता म्हाका दिसता सगळे आमच्या हांकां त्रास दिवपाक लागल्या. म्हाका अनेक बापूय आनी लग्नाक आमंत्रण दितात चलयेचो येता. अनेक जण म्हाका म्हणटात लग्न करप परवडना, पण कन्यादाना इतलें पुण्य ना. चलयेचे काजार करप म्हणजे घरच्यांच्या बोल्साक कातर. खर्च वाडला. बरं अशें जायना ते बारीक करपाक येना. शेजारी म्हणटा हो काबार जालो काय कितें म्हणटा येना. हांव खोटें उलयता सांग म्हाका. जखमारीत करचें पडटा. आणि म्हणून आमच्या सरकारान ठरयला कन्यादानाचे म्हणजे चलयेक काजार करून दिवपाचे, लग्न करून दिवपाचे पुण्य तुम्ही घ्या. ताका पुण्य म्हणटा आमच्या हातून. ताजे इतले व्हडले पुण्य ना कन्यादाना इतले. पण ते पुण्य घेता आसतना खर्चाचो अर्दो भार आमी खांद्यार घेता सरकार. भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान ठरयला की चली 18 वर्साचे खंयच्याय समाजाचे आसूं, खंयच्याय धर्माचे आसूं, खंयच्याय पयशेकाराचे आसूं, चलयेक आमी ताच्या लग्ना खातीर सरकार दर 18व्या वर्स जावन 1 दीस जालो की ना ताच्या बँकेच्या खात्याचेर 1 लाख रुपया जमा करता. चलयो आसा ते दिसता. पण चल्या तांच्यानी चिंता करपाक म्हाका भंय दिसता. हांव पयलीं कितलो उलयता म्हाका चली ना नाल्यार फाल्यां शांताराम जो पळय हे आसा तो तुमच्या चल्याकूच चलयो येतलो. त्यामुळे तुमकांय ताजो फायदो आहा. तुमी 2 तळे मारपाक हरकत ना. भारतीय जनता पक्षाचे सरकार ह्यो सगळ्यो गजाली करतले. ह्यो गजाली आर्थिक सामाजीक हातून मनस्थितीन समाजान एक बरें मनस्थिती निर्माण करपा खातीर आसतले. जे पयशे खंय आतां येतले. चोरयो करता पळय त्यो चोरयो थांबयल्या पुरो. म्हाका दिसता हांवें 51 म्हयने सरकार केला.
परिस्थिती एकदम गंभीर आशिल्ली, पगार दिवपाक पयशे नाशिल्ले, हांवें जाग्यार हाडले. तितले हांवें डिटेल सांगपाची गरज ना, पण एक गजाल सांगता, ह्या सगळ्या गजाली खातीर दामूक निवडा, बीजेपीचे सरकार हाडा, पण ताच्या पेक्षा चड इम्पॉर्टंट गजाल सांगता, हांच्यांनी गोंयाक लूट मारपाक जी सुरवात केल्या, हांच्यांनी गोंयचें नांव जे बदनाम सुरवात केला. म्हाका दिसता गोवा डिजर्व्स बेटर. गोंयाक हाच्या पेक्षा बरो गजाल गोंयाक जावंक जाय, गोंयकारां बरोबर जावंक जाय. गोंयकारांचे फुडलें जीवन सगळें नश्ट करपाचें जे काँग्रेसीने नतद्रष्ट काम केलां, ताका उत्तर म्हणून ह्या सरकाराक, काँग्रेसच्या सरकाराक पोटली बांदा आनी अरबी समुद्रान 15 मैल तरी पयस बुडयात. 15 कित्याक मैल सांगता, माजराक खबर आहा, माजर ते व्हरून सोडलें सांजचे घरा परत येता, हांकां लागीं उडयशात, पेटले आनी परत येतले. म्हाका आज सकाळीं एक काँग्रेसचो पदाधिकारी मेळ्ळो पणजे. तो म्हणाला आपले मत तुका. हांवें म्हणलें म्हाका? हांव एकदम शॉकात. काँग्रेसचो एकदम जनरल सेक्रेटरी लेवलचो मनीस आनी म्हाका तुका मत? म्हणलें इतली कित्याक तुका झटको आयलो? छे म्हणालो, हे म्हणालो इतले फटींग जाल्ले आहा, चरबी इतली चडलेली आहा, दाट कातीचे जाल्ले आसा, हांची चरबी देंवतली जाल्यार हांकां 5 वर्सां सत्ते भायर थंय सुकोवचें पडटलें, तेन्ना तांची चरबी दिली. काँग्रेसच्या पदाधिकाऱ्याचें वाक्य. त्यामुळे आमी ठरयलां म्हणालो, हांकां 5 वर्सां भायर दवरीत जाल्यार गोंयूय वाचतलें आनी काँग्रेसूय वाचतली, आनी म्हणून तुका मत दितलो. म्हाका दिसता ताणें बरो विचार केला, खूब काँग्रेसवाल्यांनी केला. निकाल येतले पळय ते शॉकिंग येतले, तुमकांय खबर जातलें. आनी गोंयभर भारतीय जनता पक्ष निवडून हाडप आनी ह्या सरकाराक डुबोवप हे लोकांनी ठरयल्लें आसा. हांव तुमकां विनंती करपाक आसा की ह्या एका जनतेच्या इच्छेन तुम्ही सहभागी जाया आनी लोकांचें, तुमचें सगळ्यांचें, गोंयकारांचें अशें भारतीय जनता पक्षाचें सरकार 3 मार्चाक परत हाडा. इतले करशात धरतू जाल्यार सगळ्या प्रश्नांक उत्तराय मेळटली, त्या बरोबर आमचें गोंयूय वाचतलें. देव बरें करूं. People are coming to conclusion that we want a government, change in the government and a government. ताजो एक एडवांटेज आसा की जे नॉर्मल गोंयांत जे सिंड्रोम आसता की कॅन्डिडेट पळोवनूच मत करप, हो सिंड्रोम बायपास जावपाक लागला किंवा ओवरकम जावपाक लागला अशें म्हाका दिसता. सो दॅट इज गोइंग टू गिव अस द एडवांटेज. He has asked you to come clear of MOI. Which language you break the process? In Tamil. So whether the BJP will scrap. My question will come, reply will come in my manifesto. I don't intend to reply to Churchill. This is I asked you which language you are basically on. And I don't intend to create the mess created by Congress by ensuring that 105 schools, mostly dioceses, are in trouble today. And my promise is very simple, I will solve their problem. बाकी MOI चेर बी तुमकां म्हणजे manifesto. I don't intend to reply to that. Just to reply first in English. Actually सध्या बीजेपीची ती मेंटेन करपाक स्पेशल स्ट्रॅटेजी. ती बीजेपीची वेव म्हणजे पेक्षा लोकांची वेव अशें ताका चड डिस्क्रिप्शन दीस. इट इज विशीस ऑफ द पीपल. म्हणून हांवें सांगलें की विशीस ऑफ द पीपल आर ओवररायडिंग द नॉर्मल पॉलिटिकल सिंड्रोम इन गोवा. सो इट इज विशीस ऑफ द पीपल एंड पीपल वील मेंटेन दॅट. आमी आमचो प्रयत्न आसतलोच न्ही. वी वील कॅम्पेन, वील गो टू हावस. Actually that wish of the people is going to supersede the money power. अशें म्हजें स्वताचें ओपिनियन. माय रिडींग. जनसंपर्क यात्रेन तुम्ही सगळे पॉयंटवर पावले. हातून तुमकां एंटी काँग्रेस वेव चड दिसली काय बीजेपी? It is coupled. There are 4 factors which were functional last year this time now. म्हाका अशें दिसता की तातूंत भितरलो जो एक म्हत्वाचो फॅक्टर आहा, अनेक फॅक्टर आसता. एक आसता तो म्हणजे प्रो इन्कम्बन्सी आनी एंटी इन्कम्बन्सी. I always, my government, BJP government always had a pro incumbency, even during last election. The last election सुद्धा BJP pro incumbency आशिल्ली. People appreciated the government. They never said the government was bad. हे तुका काँग्रेसवालो म्हणतो ना, आयज नाही 5 वर्सां पयलीं. But anti incumbency to Congress was not existing in 2007. Today anti incumbency is massive against Congress, coupled with their folly of promoting family Raj in a big way. It is not family Raj, it is the family Raj. Taken over Congress and they want to take over Goa.
So that is what people are reacting against. It is people's choice. It's not a wave or anything.